आराधन तुका मुझा बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, महिमा तुका सस्ता सस्ता, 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 महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, आराधन तुका सौम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, आराधन तुका सौम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, महिमा तुका सस्ता सस्ता, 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 महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका पवित्रात्म्या, आराधन तुका पराक्लिता, आराधन तुका पवित्रात्म्या, आराधन तुका पराक्लिता, आराधन तुका पवित्रात्म्या, आराधन तुका पराक्लिता,
सस्ना महिमा तुका सस्ना सस्ना हालेलुया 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 आम्ही सगळे जेजूच्या समोर असा आणि जेजू आमचे सवे आसा. बाप भूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सवे आसा. कित्याक कारण आमी जेजू समोर करता वयतर ताजे उपदेश आमी पाळता वयतर जेजूनच आमकां बस दिल्या. हांव आनी बाप आमी दोगी येवन तुमचे थंय वस्ती करतले. आणि कारण आज भावार्थान खऱ्या आणि बऱ्या आणि जिव्या भावार्थान आम्ही जेजू स्वीकार केला वयतर जेजू आमचे सवे आमच्या संगत आमचे थंय तो सदां खालची येता. देखून आज आमकां समी परत आमी विचारया तुका आनी म्हाका आमकां चलयता कोण. संवसारांत जिवच्या तुका आनी म्हाका आमकां चलयता कोण, सांबाळता कोण, राखता कोण. आज खरेंच जेजू तुजे ते म्हजे ते आमचे ते जियेता वयतर आमकां समी विचारूंक जाय तुजे म्हजे आमचे मन कितलें नितळ आसा. तुजी म्हजी आमची जिणी कितली नितळ निष्कळ पवित्र जावन आसा. आज कसली जानवाई तुका आनी म्हाका आमकां ती सोलोवन आसा. संवसारी जानवाई ह्या सर्गींची जानवाई. जर तर तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसाराची जानवाई चलयता तर आमच्या थंय इल्लो तरी गर्व या अहंकार या स्वार्थ या द्वेष मोसोर या पोटजाळ मनस्ताप या मनोभेद मात्र न्ही. सभा रीतीने आमची सुकुशी करची ती वडणी आशा आणि रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो वडण्यो मात्र न्ही संवसाराक आनी ताज्या वडण्याक आमी बली जावन आसाव तर खरेंच ती जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिना. ती जानवाय आमी आयकली पोटकिरी आणि पोकोळ. संवसारी जानवायक पोटकिरी आणि पोकोळ
देखून सो तुका आनी म्हाका आमकां ती सर्गीच्या जानव्यातावन म्हणजे उजवाडातावन जिवितातावन शांती समाधानातावन सततावन मोगातावन एकवटातावन भावार्थातावन भरोशातावन पातयेन येतावन आमच्या खऱ्या विश्वासातावन आमकां पयस करता. पण आज सर्गीची जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच लाभल्या वयतर त्या सर्गीच्या जानवायन तुका आनी म्हाका आमकां लागीं हाडला. जेजू समें एकवट आयला. मादने कोण जेजू समें एकवटल्या तांचे सवय आमकां एकवट आयला. देखून खरो मोग खरो एकवट खरी भक्त मात्रणी देवाच्या राजा खातीर सांगाता मेळून वावर करचो. ह्या सांगाता मेळून आमकां दिल्या देण्या मुखांतर आमची सेवा दिवची हें साध्य जाता तुका आनी म्हाका आमकां. देखून आज इल्ली तरी आमचे ते मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत ही संवसारी जानवां येवन आमचे मन अशुद्ध करतात. ह्या आमच्या काळजांत संवसारी बोगनां उपजयतात. ह्या आमकां आमच्या कुडीच्या वटण्यांक बली करतात. आज परत सर्गीची जानवाय जोड दिवन स्वतःच पवित्र आत्मा तुझे ते म्हजे ते आमचे ते येवन तुझे म्हजे आमचे मन काळीज चिंतना उतरां भोगना तुझे म्हजे आमचे सर्वस्व जिवीत परत नितळ करूं आनी देवाच्या त्या उतरा प्रमाणे बापाच्या कुशे प्रमाणे माते जेजून कुशी वेल्ल्या प्रमाणे जियोंक तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती कर. देखून आमी दोळ्यान बसया जेजूच्या पांयां तळा आनी एक घडी आमची मनां काळजां कुडी आत्मे चिंतना उतरां भोगना आनी आमचें जिवीत जेजू म्हाका कशें आसा म्हणलें कशें आसा जाय म्हणलें एक घडी चिंतून पळयवया आनी घावया. म्हजे तेंची पवित्र आत्म्या सदां काळची देवाच्या आत्म्या म्हजे तेंची पवित्र आत्म्या मुझे तेजिए पवित्र आत्म्या सदा काळजिए देवाच्या आत्म्या सदा काळजिए देवाच्या आत्म्या मुझे तेजिए मुझे तेजिए मुझे तेजिए मुझे तेजिए मुझे तेजिए पवित्र आत्म्या मुझे तेजिए पवित्र आत्म्या सदा काळजिए देवाच्या आत्म्या सदा काळजिए
लगाम दी दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दी दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दी दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दी कानान म्हज्या उतरां घाल मोनान म्हज्या सणवाय घाल कानान म्हज्या उतरां घाल मोनान म्हज्या सणवाय घाल कानांत म्हज्या उतरां घाल मोनांत म्हज्या सणवाय घाल कानांत म्हज्या उतरां घाल मोनान म्हज्या सणवाय घाल मुझे तेजिए पवित्र आत्मा मुझे तेजिए पवित्र आत्मा सदा काळजीए देवाच्या आत्म्या सदा काळजीए देवाच्या आत्मा मुझे तेजिए मुझे तेजिए मुझे तेजिए मुझे तेजिए हाताक म्हज्या बोळ दी कामाक म्हज्या फोळ दी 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 पांयाक म्हज्या सांबाळलो जिणी म्हजी सुफळ कर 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 मुझे तेजिए पवित्र आत्म्या मुझे तेजिए पवित्र आत्म्या सदा काळजीए देवाच्या आत्म्या सदा काळजीए देवाच्या आत्म्या मुझे तेजिए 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 हालेलुया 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 मुझे तेजिए मुझे तेजिए मुझे तेजिए मुझे तेजिए हालेलुया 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 देवान तुका आनी म्हाका करसला ताज्या सारक्यास आनी सुरपायस तुवें आनी हांवें ताका महिमा दिवचे खातीर तुज्या आनी म्हज्या आमच्या कुडींत ताका महिमा जावचे खातीर
मात नाही तुझ्या कुडीच्या 20व्या मुखांत तुवें ताका महिमा दिवचे खातीर तुका म्हाका आमकां ताणें हे दोळे दिल्यात ताजी विचित्र कृत्यां आमी पळोवन ताका महिमा दिवचे खातीर तुका म्हाका आमकां ताणें कान दिल्यात ताचे जिवी दिवचे उतार आयकून ताका महिमा दिवचे खातीर तुका आनी म्हाका आमकां ताणें उलोवंक जीब दिल्या ताचे उतार आमी समजून जाणा जावन उसारून ताका महिमा दिवचे खातीर तुका आनी म्हाका ताणें हात दिल्यात बरें आदारून बरीं कामां करून ताका महिमा दिवचे खातीर तुका आनी म्हाका आमकां ताणें पांय दिल्यात खंयसर ताका महिमा जाता खंयसर ताची वडवीक उलयतात खंयसर ताची स्तुती जाता खंयसर ताचें राज परगट जाता खंयसर ताच्या राजा खातीर सगळीं सांगाता म्हणून वावरता थंयसर वेचे खातीर पूण ह्या संवसारी जानवान ह्या सर आमच्या कुडीच्या 20व्याचो दुरुपयोग केला देखून स दोळ्यांनी केल्ल्या त्या पथकां खातीर कानांनी आयकल्ल्या त्या पोजड्या उतरां खातीर तोंडांनी उलयल्ल्या त्या द्वेषाच्या रागाच्या अहंकाराच्या गर्वांच्या त्या उलोवण्या खातीर ह्या हातांनी केल्ल्या सर वायट कामां खातीर आनी वचून नजो जाल्ल्या त्या जाग्यार काळोखाच्या जाग्यार खंय देवाक अकमन जाता त्या जाग्यार वचून ताका अकमन केल्ल्या ह्या पांयांनी आमी सोलोवन गेल्ल्या त्या जाग्यार देवाक आमी विरोध केल्ल्या खातीर आज ताच्या पुता जेजून ह्या संवसारांत येवन तुवें आनी हांवें आमी केल्ल्या सर पातकां खातीर रगत वरावन कुर्सार मरोवन म्हजे खातीर तुजे खातीर आमचे खातीर ताणें ताका समर्पण केला तुजे खातीर म्हजे खातीर तो कुर्सार मेला रगत व्हरून कुर्सार मरोवन तुज्या म्हज्या आमच्या पातकाचें बॉक्सांनी ताणें जोड दिला देखून ती दैवीक जानवाय सर्गीची जानवाय तो घेवन संवसाराक आयला आनी ह्या संवसाराची जानवाय पोकळ आनी पडकिरी म्हणून ताणें दाखोवन दिला आनी त्या सर्गीच्या जानवाय वरवीं आज तुका आनी म्हाका आमकां परत शांती समाधानाचें जिवीत ताणें जोड दिला भाग म्हजें केदें वर्तें भाग तुजें आनी म्हजें आमचें केदें वर्तें जेजून तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच सोडोवचें देवा तावन पयस गेल्ल्या ह्या संवसाराक आशेवन सगळ्या राजाक आमी होगडायिल्ल्या वेळार जेजू मारिपात बापान परत तुका आनी म्हाका आमकां ताचे सरशी हाडचें हें भाग तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां त्यास जेजूच्या त्यागा वरवीं कुर्साच्या बलिदाना वरवीं हे आमी विसरूंक नजो बदलाक सदांच ह्या फुडां विश्वासी रावन बरें आदारून आमच्या मना काळजां कुडी आत्मे नितळ दवरून सदांच बऱ्या करण्याची ग्रेस्काय आपणावन आज ल्हान भुरग्यां बरी जावन सर्गीच्या राजाक तुवें आनी हांवें आमी तयार जायस ह्या खातीर जेजून तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयल्या मात्र न्ही आमकां परत सुटका सोडवून दिवन तयार केला आमी ताका विश्वासी रावून आमच्या संवसारी जिवितांत सदांच ह्या संवसाराक पाठ कर भावार्थांत आमी तीर रावन त्या भावार्थाक साक्ष जावन जिवंक परत तुका आनी म्हाका आमकां ताणें एक अवकाश संदर्भ जोड दिला देखून आयकवया नियाळ करया ताजो त्याग आनी साक्रिफीस आनी तुका आनी म्हाका आमकां कितें राखोन आसा तयार केलां तें जिवीत म्हळ्यार समजून घेवया आनी गावया Muzo Jesu, Kursa
paso muzo Jesu kursar melo मुझे खाते मुझे पासो मुझो जेजो खुरसार मेलो मुझे गाते मुझे पासो मुझो Jesu kursar melo पत्का खाते रागा द्वारो माँ का ताणे बाछाव खेलो पाtka kate ragatwaro maka tane bachao kelo पत्का खाते रागा द्वारो माँ का ताणे बाछाव खेलो patka kate ragatwaro maka tane bachao kelo भाग मुझे के देवोरते जेजोन माँ का सोडों छे भाग मुझे के देवोरते जेजोन माँ का सोडों छे औरत हावे पाती एम छे जेजो मुझे स्वीकार कर छे औरत हावे पाती एम छे जेजो मुझे स्वीकार कर छे मुझे खाते मुझे पासो मुझो जेजो खुरसार मेलो मुझे गाते मुझे पासो मुझो Jesu kursar melo पत्का खाते रागा द्वारो माँ का ताणे बाछाव खेलो patka kate ragatwaro maka tane bachao kelo जीवित मुझे नवेते जेजोन माँ खाला भोइले जीवित मुझे नवेते जेजोन माँ खाला भोइले शांत समाधान माँ खा दिले खुरपीन माँ खाने ठैले शांत समाधान माँ खा दिले खुरपीन माँ खाने ठैले मुझे खाते मुझे पासो मुझो जेजो खुरसार मेलो मुझे गाते मुझे पासो मुझो Jesu kursar melo पत्का खाते रागा द्वारो माँ का ताणे बाछाव खेलो patka kate ragatwaro maka tane bachao kelo
जेजून म्हाका निवारले सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले दुस्मनांच्या इजांतावन जेजून म्हाका सोडयले दुस्मनांच्या इजांतावन जेजून म्हाका सोडयले मुझे खातीर मुझे पासो मुजो जेजू खुर्सार मेलो मुझे खातीर मुझे पासो मुजो जेजू कुर्सार मेलो मुझे खातीर मुझे पासो मुजो जेजू खुर्सार मेलो मुझे खातीर मुझे पासो मुजो जेजू कुर्सार मेलो पक्का खातीर रागात वारोन म्हाका ताणे बाचाव केलो पक्का खातीर रगतवारो म्हाका ताणे बाचाव केलो पक्का खातीर रागात वारोन म्हाका ताणे बाचाव केलो पक्का खातीर रगतवारो म्हाका ताणे बाचाव केलो करन्स जेजून तुका आनी म्हाका आमकां बचाव केला वयतर ताचे थंय तुका आनी म्हाका आमकां तारान लाभलां वयतर आज तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय ह्या संवसाराक संबंद जाल्लें चिंताप आसूंक नुसो हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप जावं दी आमचें थंय इल्लोसो गर्व या अहंकार राग या मोसूर द्वेष या स्वार्थ या कसलोय मनोभेद ज्या वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसारांत हेरां सवें झगडें करयता ह्या लढाय करयता ह्या जायते फावटी तुजी म्हजी आमची बाडाय उलयशें करत ह्या संवसारांत जावं पुरो संवसारांत संबंद जाल्ल्या कामांत तुका आनी म्हाका आमकां लक्ती करयता हें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा तर ते ह्या संवसाराक संबंद जाल्ले हो संवसार आनी ताच्यो वंदोन्यो अंतरतात म्हणटा देवाचे उतार ह्या संवसाराक संबंद जाल्ली बाडाय जावं दी लढाय जावं दी ह्या तुवें जोडिल्लो आदाय जावं दी तुजी कसली खंयची सरबाराय जावं दी ह्या संवसाराक संबंद जाल्ली जानवाय ह्या तुज्या कुडीची बायली सोबाय ह्या आनी खंयची ग्रेस्काय हें सखड हो संवसार नासतना ह्या संवसाराक तूं आदेवस मागतना तेंय तुजें तावन मेकळें जातलें देखून आज आमकां विचार ह्या संवसारांत कितलो तेंप तूं आनी हांव आमी जियेता ह्या संवसारांत कितें सगळें आशेवन आमी जियेता जल्मांतल्यान मरणा पर्यंत कितलें जमोवन आमी जियेता पण आखरेक तें खंयसर वचून पावता आरयल्लें पुंजयल्लें जमयल्लें तें सगळें कितें जाता म्हण देवाचें उतार आमकां सांगता संवसारांत देरवीं पुंजय नाकात हांगा कीड खाता कला मांडटा सोर खान्ना घाल नागयतात म्हणटा देवाचें उतार बदलाक देरवीं पुंजया सर्गाक थंयसर कला मांडाना सोर खान्ना घालिनात खंयसर तुजें दिरवें आसा थंयसर तुजें काळीज आसतलें म्हणून देवाचें उतार सांगता तर आज तुजें आनी म्हजें आमचें काळीज खंय आसा तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्याची दिश्ट खंयच्याचेर आसा
मात्र न्ही तुझे सगळे जिवीत कोणाचेर वंदवून ह्या कोणाचेर आदर्शून आसा आमकां विचारया कित्याक एक दीस आमी जनाव हें सगळें आमकां सोडून वचोंक आसा देखून सो आमकां आमी विचारया खंयसर तावन तूं आयिल्लो कोणें तुका रचल्लो चिंतून पळय भावा चिंतून पळय चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय सताऊं तू आयिल्लो कोणे तुका रचलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय सताऊं तू आयिल्लो कोणे तुका रचलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय सताऊं तू आयिल्लो कोणे तुका रचलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय सताऊं तू आयिल्लो कोणे तुका रचलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय कसली तुझी शोभा कितलो तुजो आदाय कोणाक तुझी ग्रेसपाय कितली तुझी जाणवाय कसली तुझी शोभा कितलो तुजो आदाय कोणाक तुझी ग्रेसपाय कितली तुझी जाणवाय कसली तुझी शोभा कितलो तुजो आदाय कोणाक तुझी ग्रेसपाय कितली तुझी जाणवाय कसली तुझी शोभा कितलो तुजो आदाय कोणाक तुझी ग्रेसपाय सताऊं तू आयिल्लो कोणे तुका रचलो चिंतून पळय भावा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय सताऊं तू आयिल्लो कोणे तुका रचलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय कसली तुझी बाडाय कित्याक सरबाराय कोणाक जाय कित्याक तुझी लढाई कसली तुझी बाडाय कित्याक सरबाराय कोणाक जाय कित्याक तुझी लढाई कसली तुझी बाडाय कित्याक सरबाराय कोणाक जाय कित्याक तुझी लढाई कसली तुझी बाडाय कित्याक सरबाराय कोणाक जाय खंय सताऊं तू आयिल्लो कोणे तुका रचलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय खंय सताऊं तू आयिल्लो कोणे तुका रचलो
चिंतन पोळे बाबा चिंतन पोळे चिंतन पोळे भयणी चिंतन पोळे आशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय कितलो तेंप जियेताय कितेंसर आशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय कितलो तेंप जियेताय कितेंसर आशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय कितलो तेंप जियेताय कितेंसर आशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय खंयसतावन तूं आयिल्लो कोणे तुका करसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय खंयसतावन तूं आयिल्लो कोणे तुका करसलो चिंतन पळय बाबा चिंतन पळय भयणी चिंतन पळय खंयसतावन तूं आयिल्लो कोणे तुका करसलो चिंतन पळय बाबा चिंतन पळय भयणी चिंतन पळय बाबा चिंतन पळय भयणी चिंतन पळय आज खरेंच जेजून तुकाने म्हाका आमकां ही सतां हे मिस्तेरे गूट उगडापे केल्यात हो संवसार मातणी जें कितें देवा रचलां तें सगळें अंतरतलें सूर्य चंद्र पृथ्वी अंतरतली मनशान केल्लीं सर इमारतां कट्टोना बिल्डिंगां आनी कितें आसात सगळें अंतरतलें पूण देवाचें उतार मात्र अंतरचें ना देवाचें उतार म्हळ्यार देवाच्या उतरांतलें सत त्या देवाच्या उतरां मुखांतर तुका उगडापी जाल्लीं तीं सतां मिस्तर गुट ह्या देवाचें राज त्या उतरां मुखांतर कितें तुका आनी म्हाका कळीत जालां तें मात्र अंतरचें ना काल आज सदां सर्वदां तेंच आनी तें सत जावन आसा जेजू देखून हेब्रांवाक बरोवन सांग पावल म्हणटा न्ही जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदां तोच देखून त्या जेजू सवें तूं जियेता जाल्यार खरेंच तूं आनी हांव आमी सदां तिन्स जावन उरता हांव तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत जेजू सवें सदांच उरता कोण बापाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा म्हणल्यार अर्थ कोण देवाचे उतार स्विकार करता देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता ती दैवीक जन्म सर्गीची जन्म ताका सदां काळजी अशें करता देखून सांग पावल सांगूंक शकता हांव जियेल्यार सोम्या आसूं हांव मेल्यार सोम्या आसूं हांव जियेता या मरता सोम्या खातीर म्हणून देखून आज तुजी आनी म्हजी आमची आस्त कोण ग्रेस्काय कोण तुजो म्हजो आदार कोण आसरो कोण कोणाचेर वंदोवन आमी जियेता कोणाचेर फाती येवन आमी जियेता दावीद राय म्हणटा न्ही देव म्हजो आसरो देव म्हजें बळ कश्ट आकांता वेळार सदांच तो म्हाका आदार दिवंक तयार देखून तुका आदार दिता कोण तुका सांगात दिता कोण तुका राखता या सांबाळता या पोसता या राखता कोण आज दावीद राया बरी आमी सोरसप्राक जेजू तें खरेंच वळख खाल्या तर आमी सांगूंक शकता वय जेजू तुमचो म्हजो आसरो तुमचो म्हजो आदार आनी भरवसो देखून आज विश्वासान धैर्य घेवन सुम्या तुज्या
पायांतळा हांव आयल्या तुजो आसरो सोदून आदार सोदून आशिर्वाद मागून देखून सांगात आमी गावया सोमिया खरेंच तुजो मोग करता सोमिया तुज्या मोगांत हांव जियेता खालतेपणी भक्तीपणी बळेपणी सादेपणी वय तुज्या सेवेंत हांव रावता म्हणून आनी जी मानू आता तुका ती सेवा करूंक हांव खुशी व्हरता म्हणून ह्या घडी आमी सोम्याक एका काळजान एका मौनान खऱ्या भावार्थान आनी भरोशान पातयेन विश्वासान ही बस देवया आनी गावया सोम्या तुजो मोग करता तुझो मोग करता तुझ्या मोगान हांव जियेता सोम्या तुझो मोग करता तुझ्या मोगान हांव जियेता खालतेपणी भक्तीपणी तुझ्या सेवेंत हांव रावता खालतेपणी भक्तीपणी तुझ्या सेवेंत हांव रावता आसरो मोजो आधार मोजो तुझो मोजो भरवसो आसरो मोजो आधार मोजो तुझो मोजो भरवसो विश्वास करून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो विश्वास करून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो सोम्या तुका आशेता तुझ्या दयेक हांव लालता सोम्या तुका आशेता तुझ्या दयेक हांव लालता कृपा तुजी उर्बा म्हजी तुझ्या वाटेन हांव चलता कृपा तुजी उर्बा म्हजी तुझ्या वाटेन हांव चलता आसरो मोजो आधार मोजो तुझो मोजो भरवसो आसरो मोजो आधार मोजो तुझो मोजो भरवसो विश्वास करून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो विश्वास करून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो सोम्या तुका हांव मानता वडवीक तुजी ती हांव गायता सोम्या तुका हांव मानता वडवीक तुजी ती हांव गायता अर्गा भेटोवन महिमा दिवन नांव तुजें हांव गाजयता अर्गा भेटोवन महिमा दिवन नांव तुजें हांव गाजयता आसरो मोजो आधार मोजो तुझो मोजो भरवसो आसरो मोजो आधार मोजो तुझो मोजो भरवसो विश्वास करून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो विश्वास करून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो विश्वास करून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो आज जेजून तुका आनी म्हाका
ताज्या शिसांक दिल्ल्यान तेंच उतार पाळूंक उलो दिला. कोण ह्या संवसारांत पयलो जावंक सोदता ताणें मानूं जायसी. कोण ह्या संवसारांत धनी जावंक सोदता ताणें हेरांचो सेवक जायसी. देखून ताणें म्हळ्यार ल्हानां भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत कोणूच सर्गीच्या राजांत रिकची नात. ल्हानां भुरगीं आमच्या मुखार दवरून जेजू सांगता त्या ल्हानां भुरग्यांचें मौन जावं दी तुमचें मौन नितळ निस्कळ निर्मळ कांयच त्या मौनांत मेळ्ळें अशुद्ध म्हणलें ना. चिंतपार उपार हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप त्या भुरग्यांत येना. ग्रेस्त दुबळो व्हड्या ल्हान शिकपी अशिकपी उंच या नीच म्हणलो भेद त्या भुरग्यांत येना. त्या भुरग्यां सारकें काळीज त्या भुरग्यांच्या काळजांत जावं दी राग या द्वेश मोसोर या खंयच्या तराचो स्वार्थ हंकार ह्या कितेंच भोगणार उपार वडपण म्हणलें तांचें येना. सादे बोळे खालते भुरगीं आमचे मुखार देव दवरून आमकां सांगता त्या भुरग्यां सारकें काळीज जावं दी तुजें आनी म्हजें आमचें. मात्रेन तांची नाजूक कूड जाल्यार त्या कुडीच्या विसव्या मुखांत दोळ्यांनी कांय वायट पळोवचें या कानांनी वायट आयकोवचें या जिबेन वायट उलोवचें या हातांनी कितेंय वायट करचें या पांयांनी वायट करच्या जाग्याक वचचें कितेंच भुरगीं करिनात. देखून आज तुवें आनी हांवें आमकां समी विचारूंक जाय जावं पुरो तुका आनी म्हाका आमकां प्रायज जाल्या जावं पुरो ह्या संवसारांत जायतीं वर्सां हांवें आनी तुवें आमी काडल्यात. संवसारांत आमी शिकल्या जावं पुरो वावर करता जावं पुरो जोडटा जावं पुरो पूण जर तर तुजो आनी म्हजो मनोभाव तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत त्या ल्हाना भुरग्या बरी सादें बोळें खालतें ना तर आमी सर्गीच्या राजाक फावो न्ही म्हणटा देवाचें उतर. देखून आज आनी चड आनी चड कालतेपणान भक्तीपणान साद्यापणान बळ्यापणान विश्वासान मात्र खऱ्या मोगान ते जेजू मुखार आमकां आमी समर्पण करया ल्हाना भुरग्यां बरी. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या म्हणून तुंच म्हाका वाट दाखय जेजू तुंच म्हाका राग जेजू तुंच जें कितें तुका मानता तेंच करूंक कृपा दी जेजू म्हणून जेजू म्हाका देंबी घालया आमकां आमी समर्पण करया आनी घावया तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी उठपाची सगळ्यात भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी उठपाची सगळ्यात भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. वाटा खंय तूं वाटा खंय सोम्या वाटा खंय तूं वाटा खंय सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी
सुमिया Rakmaka, tu Rakmaka Somya. Rakmaka, tu Rakmaka Somya. हर एक घड़ी तू मुझे संगी आओ. Rakmaka, tu Rakmaka Somya. तुझे बाल सुमिया तुझे बाल हाँ तुझे बाल सोया. तुझे बाल हाँ तुझे बाल सोया. हर एक घड़ी उगची सकत होता. तुझे बाल हाँ तुझे बाल सोया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रोत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबात असल्या हर एकल्याचेर हांगा आयलेल्यांचेर कुशी वाडटल्यांचेर येदोळ येवन गेल्ल्यांचेर आणि प्रत्येक तरांचे जुगवळ केल्ल्या सर भावार्थ्यांचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देवतो. सगळ्यांनी संसाराचो एकच मात्र धर्मितो. सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देवतो. सगळ्यांनी संसाराचो एकच मात्र धर्मितो. जेजू रायांचो राय. जेजू सर्वांचो राय. जेजू रायांचो राय. जेजू सर्वांचो राय. तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय. तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय. सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देवतो. सगळ्यांनी संसाराचो एकच मात्र धर्मितो. सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देवतो. सगळ्यांनी संसाराचो एकच मात्र धर्मितो.